नमस्कार. सगळ्यात पहिली देवी भूमिकेक वंदन करून आयच्या या माननीय प्रतापसिंग रावजी राणे हांच्या 85व्या वाढदिवसा निमित्तात आयोजित केलेल्या कार्यक्रमांक स्वतः माननीय प्रतापसिंग रावजी राणे, मॅडम विजयादेवी राणे, मंत्री बाप विश्वजीत राणे, आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक, पार्टीचे अध्यक्ष आणि खासदार बाप सदानंद शेट तानवडे, माजी मंत्री बाप सुरेश प्रभू, पर्येचे आमदार डॉक्टर देविया राणे, त्याचबरोबर विश्वधारा, समोर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त माजी मुख्यमंत्री, मंत्री, त्याचबरोबर आमदार आणि गोयच्या वेगवेगळ्या भागातून आयिल्ले सगळे इंडस्ट्रियलिस्ट आणि राणे साहेब हांचे सगळे चाहते, सत्तरी आणि उजगांवांतल्या सगळ्या म्हज्या मोगाळ भावांनो आणि भयणांनो, खरें म्हटल्यार गोंया खातीर आणि सत्तरी वासियां खातीर आयचो दीस हो तसो खास दीस आसा. आमी पळयता की 85वो वाडदिवस साहेबाचो खास करून माननीय प्रतापसिंग रावजी राणे सत्तरीचे खाशे म्हणून जांकां वळखले वता तांचोच वाडदिवस आमी मनयता. आनी तांच्या ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तात मॅडम विजयादेवी राणे हांच्यांनी तांचेर बरयल्लें पुस्तक मेकर ऑफ द मॉडर्न गोवा ह्या पुस्तकाचें अनावरण आज हांगासर जावपाचें आसा. आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार भाग्यवान आसात की तांचो 85वो वाडदिवस आणि त्यांची 50 वर्सां राजकारणातली आमदार म्हणून ज्यांच्यांनी गोंयच्या विधानसभेत काढली. गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री पासून तो आतापर्यंत सगळ्यांच्या बरोबर वेगवेगळ्या खुर्चेचेर आमी जाका म्हणटा आमदार आसतले, मंत्री आसतले, विरोधी पक्षनेते आसतले, सभापती आसतले, ह्या सगळ्या खुर्च्यांचेर जांकां काम करपाक मेळ्ळें आनी तांचो अनुभव वो वेगवेगळ्या चेहरा वयलो वेगवेगळो अनुभव हो आमकां लागच्यान पळोवपाक मेळ्ळो. हो आमच्या खातीर खूब म्हत्वाचो आसा. आमच्या सारकेल्या राजकारण्यांक तांच्या कडल्यान शिका सारकें खूब आसा. फक्त राजकारण्यागत न्ही तर गोंयांतल्या समेस्त युवा भुरग्यां कडल्यान तांच्या खातीर तांच्या कडल्यान शिका सारकें खुबश्यो गजाली आसा आनी निश्चितच रित्या आमच्या सगळ्यांनी ते शिकचें. मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा ह्या पुस्तकांतल्यान तांच्या विशयी ज्यो गजाली बरयल्या त्यो आमच्या मुखार येतल्यो आनी फुडल्या कितलेशाच वर्सांनी त्यो गजाली आमच्या मुखार उरतल्यो. विशेश करून तांची वळख जाका आमी म्हणटा ती पळोवंक वचत जाल्यार गोंय राज्याक घटक राज्य दिवपी, गोंय राज्याक स्टेटहूड दिवपी अशें मुख्यमंत्री म्हणून तांकां वळखलें वता. कारण गोंय ही युनियन टेरिटरी म्हणून वळखताले आनी तांच्याच कार्यकाळांत आमी पळयता की गोंय हें इंडिपेंडंट राज्य जालें. गोंयाक आपली वेगळी भाशा मेळ्ळी, गोंयाक आपलें वेगळें अस्तित्व मेळ्ळें आनी ताज्या उपरांतूच तांच्यांनी गोंया खातीर केल्ल्यो सगळ्यो गजाली आज आमी फिल्माच्या रुपांत तुमच्या मुखार सगळ्यो दवरल्या. त्याच बरोबर आज पेपराचेरूय आमी सगळ्यो गजाली वाचल्या. हांव त्यो रिपीट करचो ना. बट स्टेटहूड डे एखाद्या राज्या खातीर मेळप ही त्या दृश्टीन राज्याची खूब व्हड गजाल आसा आनी ते तेंच्यांनी काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत घडये काँग्रेसीचें राज्य तेन्ना आसलें म्हणून तांकां इजी गेलें तेन्ना घटक राज्य मेळप. तांच्याच कार्यकाळांत तशी पळोवंक वचत जाल्यार न्यू एसेंब्ली कॉम्प्लेक्साचें उक्तावरण माननीय अटल बिहारी वाजपेयीजीच्या हस्ते तांच्याच कार्यकाळांत जालां. म्हणजे आमी जाका म्हणटा की तांच्यांनी वेगवेगळे म्हणजे बुनयादीचे फातर ह्या राज्यांत तांच्या कार्यकाळांत घातले गेले. कदंबा ही सर्विसीस तांच्या कार्यकाळांत सुरवात जाली जी आज पर्यंत वेगवेगळ्या गांव वाठारांतल्यान कदंबा सर्विसीस चलता. ताजी आमी सातत्यात सगळे जाण म्हणजे ती आमकां सेवा म्हणून वापरता. सत्तरीच्या विकासात तांचो खूब व्हडलो वांटो आसा. सत्तरीच्या लोकांनी कंटिन्युअसली गेली कितलीशींच वर्सां तांचेर प्रेम केलो. 50 वर्सां कंटिन्युअसली तांकां सत्तरींतल्यान म्हणजे पर्ये मतदारसंघांतल्यान निवडून दिलो. सुरवातीक सत्तरी एक मतदारसंघ आनी ताज्या उपरांत 2 मतदारसंघ जाल्या उपरांत पर्ये ह्या मतदारसंघांतल्यान तांकां कंटिन्युअसली तांकां निवडून दिलो. त्याच पद्दतीत माननीय प्रतापसिंग रावजी राणे खाशे हांच्यांनी बी सत्तरी वासियांचेर तितकेच प्रेम केलें. वेगवेगळ्या गांवांतल्यान आजुनूय बी तांकां खाशेच म्हणून तांकां वळखतात. साहेबांक तसो खूब आदराचें स्थान सत्तरी वासियांनी दिलें. आमी ज्या पद्दतीत तांचो मान भोवमान म्हणजे तांची 50 वर्सां जेन्ना विधानसभेंतली पुराय जाली, विधानसभेत तांकां फेलिसिटेट करपाचो योग आमकां सगळ्या जाणांक आयलो आनी तांचो 2 वर्सां म्हणजे 83वो बर्थडे मनोवपाचो आनी तांचो टेन्युअर 50 वर्सां पुराय जालो. हो टेन्युअर मनोवपाचो योग आमकां विधानसभा चालू आशिल्ली. विधानसभेंतल्या सगळ्या आमदारांक म्हज्या बरोबर आमचे सगळे आमदार आसात तांकां सगळ्या जाणांक
योग आयलो. आमी सगळ्यांनी त्यांची 50 वर्सां मनयल्या ही आमी सगळ्यांनी पळयल्या. त्यांचो म्हाका दिसता पुराय देशात 50 वर्सांचो कार्यकाळ एकेच फावट म्हणजे कंटिन्युअसली आणि आमदार म्हणून पुराय करपी दुसरे तिसरे कोणूच आसचेना. एकमेव प्रताप सिंग रावजी राणे आसात. नेटान त्यांचो ताळयो वाजून तुम्ही सगळ्यांनी खूप खूप अभिनंदन करचें. निश्चितच रित्या आज मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हाका खूप खोस भोगता की तांचो मेकर ऑफ द मॉडर्न गोवा ह्या पुस्तकाचें अनावरण आमच्या हस्ते जाता आणि फुडल्या कितलेशाच वर्सांनी तांचो आदर्श गोंयच्या मुखार 70च्या मुखार सातत्यात उरतले. आयज हे सांगता आसतनाय म्हाका खूप खोस भोगता की सदोदीत तांचो आदर्श हो सगळ्यांच्या मुखार उरचो. आमी पळयता की तांच्या खातीर सदोदीत राज्य प्रथम स्टेट प्रथम हे वाक्य तांच्या खातीर उरलां. ते नेचर्स लवर आमी प्रत्येक फावटी पळयता जेन्ना जेन्ना विधानसभेत म्हणजे एनवायरमेंटाचो विशय येतालो तेन्ना इररिस्पेक्टीव ऑफ तांच्या खातीर पर्यावरण हे पयलें आसतालें. पर्यावरणाची त्यांची भाशण किंवा फॉरेस्टाचें तांचें जर भाशण तुमी विधानसभेंतली जर काडून पळयशात जाल्यार तुमी सगळे जाण म्हणजे सरप्रायज जातले. पर्यावरणा वयलो तेंचो स्टडी आनी तांची भाशणां ही खरोखरूच आयका सारकी आसा. मुख्यमंत्रीच्या काळांतलो आमचो अनुभव सगळ्यांक खबर आसा. बट तेंचो हांव स्पिकरूय 2 वर्सां आशिल्लो. म्हाका खबर आसा तांची रुलिंग्स ही गोंयच्या विधानसभेत आनी कितलींशींच वर्सां तांची रुलींग जी आसा ही रुलींग म्हणून तांचो यूज जातलो. आमी पुस्तकाच्या रुपांत तांची रुलिंग्स आसा. जो जो स्पीकर जेन्ना जेन्ना बसता तेद्या तेद्या वेळार तांच्या रुलिंगाचो प्रत्येक फावटी हो उपयोग केलो वता. तांची रुलिंग्स ही सातत्यात प्रत्येक स्पीकर रिफर करता. म्हणून म्हाका खबर आसा तांच्यांनी दिल्ली रुलींग ही गोंय विधानसभेतच न्हय तांच्यांनी ज्या पद्दतीचो म्हणजे आमी म्हणटा की रूल बुकाचो उपयोग करून जी रुलिंग्स दिल्या त्याचो आदर घेवन वेगवेगळ्या विधानसभेत सुद्धा अशा पद्दतीच्या रुलिंगाचो वापर जाता. हे तितकेच म्हत्वाचें आसा कारण बऱ्याच जाणांक तेंच्यांनी दिल्ली रुलींग कारण हांव स्वता स्पीकर आसल्या कारणान वेळच्या वेळी ते वेगवेगळ्या रुलिंगाच्या विशयी प्रत्येक फावटी म्हणजे आमी म्हणटा की एखादो मुख्यमंत्री जालो सभापती जालो आनी परत जेन्ना म्हणजे विरोधी पक्षांनी आमदार म्हणून जेन्ना काम करचें पडटा बट तेन्ना सुद्धा एखादो आमदार म्हणून कंटिन्युअसली विधानसभेत बसप विधानसभा ती कंप्लिटली सोपासर बसप आणि सोपासर बसता आसतना आयज काल आमी आमदार पळयता जे रूल बुकाचो तांकां विसर पडला. बट ह्या स्टेजीचेर सुद्धा ते सरळ सरळ उबे रावन तुजें कशा पद्दतीन चुकला आनी तुजो रूल कशा पद्दतीन बरोबर न्ही हे डायरेक्ट सांगपी एकमेव आमदार आयज पर्यंत कोण जावंक ना आसतले ते स्वता आसात. त्या खातीरय हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आमी ज्या पद्दतीन पळयता की भाऊसाहेब बांदोडकर हांचें गोंयच्या राजकारणांत नांव घेता. मनोहरभाई पर्रीकर हांचें गोंयच्या राजकारणांत आमी सातत्यात नांव घेता. त्याच धर्तीचेर वेगवेगळ्या प्रोजेक्टा खातीर माननीय प्रताप सिंग रावजी राणे हांचें सातत्यात नांव घेतलें वयतलें. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन तांच्यांनी काम केलां. हे सदोदीत गोंयचे लोक हे नांव घेतले. आयच्या 85व्या वाडदिवसाच्या दिसार हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन गोंय सरकारच्या वतीन तांकां वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी आमी जशें म्हणटा की तांचो 100वा वाडदिवस सुद्दां आमकां सगळ्या जाणांक मोठ्या प्रमाणात अशाच पद्दतीन हांव तर मागतलो की येद्याच व्हडल्या पद्दतीन तांकां साजरो करपाचो योग आमकां सगळ्या जाणांक विश्वजितान आमकां सगळ्या जाणांक आपोवचें हेंय बी हांव विश्वजीत बाब सांगता की निश्चित रित्या आमकां सगळ्या जाणांक आवडटलें. तांचो 100वा वाडदिवस मनोवपा खातीर डॉक्टर देविया राणे आनी बाब विश्वजीत हांच्यांनी येद्या मोठ्या प्रमाणात आयोजीत केलें. हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन करता कारण तांच्यांनी समेस्त गोंयभरचे लोक 70 उजगांवांतले सगळे लोक हांगा खूब व्हडा प्रमाणात 2-2.5 साकून हांगासर आयल्या. म्हाका खबर आसा हांव निश्चित रित्या येद्या व्हडल्या कार्यक्रमा खातीर तुमचें अभिनंदन करता. आनी परत एकदां हांव समेस्त गोंयच्या लोकांच्या वतीन म्हणजे प्रताप सिंग रावजी राणे हांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. मॅडम विजया देवी राणे हांकां तांच्यांनी पुस्तक बरयल्या बद्दल हांव तांकांय शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.